एकूच गँगान त्यो प्रुडंटान जे सांगल्या ते वंदे मातरमान एक उतर येता पुलकित यामिनी पुलकित यामिनी म्हळ्यार कितें की रातची न्हीद सुशेगान आसतली म्हणून बरी थंड न्हीद ब्लिसफूल स्लीप गोंयांत ब्लिसफूल स्लीप मेळना हांचे हे आतां डाकू जे चलयतात पळय गोंय हे डाकू हे सरकाराची तिजोरी लुटतात आनी महाराष्ट्रांतल्यान हांचेच हाडले आमी मिसाक गेल्ले गोंयकार काजराक गेल्ले गोंयकारांक लुटपाक आनी हांचे पुलीस कांय करना हांचे पुलीस बसून CCTV पळयतात तो CCTV दिसता काय ना हो दुसरो प्रश्न हो CCTV तांकां पळोवंक जाता हो ना हो तिसरो प्रश्न पूण मायकल लोबोन म्हणल्यार मोटरसायकली घेया म्हणून मायकल लोबो मोटरसायकलीची एजन्सी घेवंक सोदता दिसता ते आनी घेवन आतां भोंवात मोटरसायकलीन भोंवात कितें मेकिंग गव्हर्नन्स इंटू अ जोक गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा कितें उलयतात ते बेसिकली म्हाका दिसता हे चल्लां पळय ते गव्हर्नर लॉ अँड ऑर्डर या दॅट इज द थिंग सो वन ऑफ द रिजन्स we have done what we did and which you can tell people who are saying that we shouldn't have done what we did. He did not speak sense. See, he is saying this. Vishwajit Rane's wife is saying forest cover is increased. So this is what we have to listen and we have to keep quiet because it's a constitutional body. This is a democracy. This is an election year. I am once again repeating that election will be held in 2026. Let Chief Minister deny this. Let Chief Minister deny he is not going to have a budget session in March. Full budget session, not voter account. Let him deny it. I am speaking from proper information. I was also a minister, remember this. So I also know what is what. So, एक जे आसा पळय हांगा कितें तरी सांगप काणयो आनी वचप सुटप आनी गोंयच्या लोकांक कानान घालप हें जें चलना हाका आमी खंय तरी बंद धाडूंक जाय समबडी हॅज टू कॉल इट आउट आनी दॅट इज वॉट वी हॅव टू डू. काल गव्हर्नराच्या अभिभाशणाक युनिटी मॉलाचो खंयच उल्लेख ना ते जावचोच ना न्ही युनिटी मॉल तांकां हाडूंक जाय तांणी ते युनिटी जे दाखयतात रस्त्यार येवन ताजेर ते रिप्लायच दिना थंय ती युनिटी जे ते दाखयतात पळय आय डोंट एप्रूव ऑफ एवरीथींग दॅट दे कोण म्हणटा कोणाच्या घरा वचप कशें काय म्हणटा कळ्ळें तुका पूण तुमचें कर्तव्य जाता म्हळ्यार तांकां वचून मेळपाक आनी ते हंगर स्ट्रायकाचेर आहा ते मरू अशें जावंक शकता. सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी सेन्सिटीव गो एंड एड्रेस दीस इश्यू सरकार कॅरच करना मागीर कितें करताले ते आनी ट्रायबल लोक ते काम करून कश्टकरी समाजाचे मनीस मरे सो तांकां जर अशी परिस्थिती येता देन दे हॅव टू रिएक्ट दॅट्स वॉट दे आर डुईंग. विजयबाब भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीचेर भगवान बिरसा मुंडा खरी जयंतीचे खरे हें दिवप जावपाचें हे युनिटी मॉलाच्या लोकांक जर न्याय दिल्लो जाल्यार तो भगवान बिरसा मुंडा कितें म्हणिल्लें की आमचे लोक आमची जमीन जल जंगल आनी जमीन जमीन बेसिकली जमनीचे हक्काचेर आनी स्थानीक मनीस जो मूळ मनीस आहा म्हणजे मूळ गोंयकार हांगाचे आसत उतरान जर उलयतलो कोंकणीन जाल्यार तर तांकां रायट आहा तांचे जमनीचो. आज पर्यावरण खंय गेलो पर्यावरण फेस्ताक गेला मरे कितें उलयता ते हांकां पडूनच वचूंक ना सरकाराचें हे जाणा की आमी पयशे दिवन इलेक्शन जिखूंक शकता. विजयबाब इन शॉर्ट म्हणपाचें म्हणल्यार वंदे मातरम हे फक्त मेजर इश्यू आसा ते डायवर्ट करपा खातीर हाडले अशें म्हणटा. एक वंदे मातरम डायवर्ट करपा खातीर टायम पास करपा खातीर हाडला